विधानसभेतल्या आमदारांनी दोळेदान दिवपाची इत्सा शुक्रारा सभाघरांत व्यक्त केल्या। उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसोजा, सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय, मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, कुडतरीचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड, फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय आणि बाबू कवळेकर हांणी दोळेदान करपाची तयारी दाखयल्या। तांच्यांनी ह्या संदर्भात अर्जूय भरिल्ले आसा। एका खासगी ठरावाच्या चर्चे वेळार ही माहिती उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसोजा हांणी दिल्या। मरणा उपरांत अव्यय दान करपाच्या केंद्रीय कायद्याची राज्यांत अंमलबजावणी जायना। ह्या कायद्याची अंमलबजावणी करपाच्या ठरावाची मागणी फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी केल्या। मंत्र्यांच्या आश्वासना उपरांत हो ठराव फाटीं घेतलो। ह्या थारावणेचेर आमदार सुभाष फळदेसाय आनी दिगंबर कामत हांणी चर्चा केल्ली। अव्यय काडल्या उपरांत ताची जतन करपाची यंत्रणा गोंयांत ना अशी टिका ह्या वेळार आमदार दिगंबर कामत हांणी केल्या। ही यंत्रणा गोंयांत करपाचें काम चालू आसा। ह्या खातीर कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण दिवपाकूय चालू आसा। वैद्यकीय महाविद्यालयांत खासा विभाग स्थापीत करतले अशी माहिती भलायकी मंत्री फ्रांसिस डिसोजा हांणी दिल्या। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट।